हालेलुया. मगच्यानो एकली बाय हांगा आयिल्ली तिका एक बोरवेल कोणली तांकां बोरवेलांत उदक ना मागीर कोणी आनी बरो मनीस आयलो दाखोवन दिलो तो म्हणालो ना हांगा हें आसा कलिंग दोश आसा तें आसा हें आसा म्हणून सांगलें. एक बाय बरी आसा बरी उदकाची बाय बरी बाय हिणें खंडा बटे माडी लायल्या पुताचे पयशे आयले ना माडी लावन तें काम पुताक बरें काम मेळ्ळें पुतान आतां पयशे जोडचे माडी लायल्या लावन दिया बा उदक आसलें तें लायचें नाका वय हिणें माडी लायल्या माडी वयर येताना तो उदक पावना म्हणून हांगा बरें उदक एक 2,500 सारकी 3,000 माडी एकाचे 2 जाणांचे पूत आतां 3,000 माडी तसोच तूं पोस केल्यार पावना गे वय तसोच पोस केल्यार पावना गे म्हजो एकलो बोज आसा म्हजो ताका आसची 750 माडी मात 750 ताच्या तितल्यान तांकां 4,000 लागीं माडी आसली 4,000 लागीं माडी आसली वो तो म्हणटा तांच्या म्हणजे चड फरक पडना 4,000 माडी आल्यार एकाचेर एकच गोस आचेडाचे म्हण 750 कोणा माडी हांवचे बेडो म्हण पळयल्यार हांव तांच्या बेडाक तुम म्हाका बगता ताणें बेडो काडून गेलो इतलो करून 4,000 लागीं माडी थोड्या माडयेर काही येना माडी आसल्यार पुरो दिगे पोस करीचे आनी म्हाकाय आतां चड लागेल तो म्हणटा म्हणजे ती उदकाची सोर्स आनी म्हाका ही 750 आसा म्हणजे 750 माडी कशी पोसली म्हळ्यार बाटश्या बरी पोसली माडी दी म्हणटा ताका 3 फुटी वर्सां मुळा घालता तो 3 फुटी मुळा घालता 3 आनी 1 फुटी मुळा घालता मत म्हाका आमी पेस्तावन गेल्ले आमचो मनशाचे म्हणजे पेस्तान जावन गेल्ल्या ते जवळ मुळा घालता येतात पेस्ता उपरांत 2-3 दिसांनी बरें सारें घाल इल्लें सारें घालता बरें गोठ्याचें सारें घालता गोठ्याचें सारें घाल्ल्या उपरांत हें सरकारीचें सुपाल आनी तें पुरो घालता गव्हर्मेंट सारें घालता सुपाल आनी पुरो हे कट्ट्यो दिता कट्ट्यान देखाय माडी हे घालता ताचेर परतून सारें घालता हें गोठ्याचें सारें घालता आतां म्हळ्यार सकयल उंडो मदें जॅम आनी इल्लेशें टोमॅटो आनी पुरा बर्गर ताचे वयर एक सरगार म्हणल्या बरी बर्गराचे वयर आनी एक दांपून आनी भुरग्यांक म्हणल्यार सरगार भुरगीं बर्गर केल्ल्याशिवाय सरगार म्हणल्या बरी खातात भुरगीं तशें देखून मोदें सँडविचाच्या बरी मोदें हो घाल म्हणटा गव्हर्मेंट सारें आनी घाल भारी बरें करून हें करता गव्हर्मेंट सारें घाल तेन्ना तो माडी कशी आवय त्या पांची जावन आनी कशें ओंबाळे एकाचेर एक ओंबाळे आयलो एकाचेर एक काल म्हणटा आमी ताका माडी म्हणजे पिंगारी आसून दिसता सिंगारी पळयचे खोली सिंगारी माडी पिंगारी इतली वय तितले करून आनी माडी आसा आनी कितल्यो पोपाळ ताका कितें म्हळ्यार ह्या 750 बरोबर पोस करता मागीर एक इल्लीशी कली की ही पुरणी आमची गांवची माडी तो बिलकुल मंगळा सुमंगळा आनी सर्वमंगळा काडूंक सोडिना मंगळा सुमंगळा सर्वमंगळा तांकां म्हणजे जाला काडूंक सोडिना ताच्या जाग्यार ही पोरणी माडी मात ती खंय बरी बरो पळट जावो ती ताच्या मागीर नांतना तें बेड हाची पोरणी माडी सुरूच हांव तशीच जाणून पोपाळ ओडल्या खंय जड खंय वय तशें देखून तिक्त माडी हाची आनी हाका बरो कसलो बेडो काडटा म्हूण ना ह्या 750 माडयांत ह्यो बरें एक जागो तो मागीर आनी तिशीन इल्ली एक 200-300 माडी आहा ताका बरो पोस करता तांकां सुद्दां ती दुसऱ्या टायपाची माडी लायली की तितलीच खंय उरल्या इतलीच माडी वयर गादे तशेंच ताजो माडी दवरून आनी प्रोत्साहन तशें वो म्हणटा मस्त माडी आसले लेखणी कसो पोस्ट करता म्हाका इतलोच पोस्ट करूंक जाता हाचे वयतना हे कामाचे जण तांकां पळयतना म्हाका सड्ड पोस्ट करूंक जायना म्हाका पोस्ट इतल्याचो हांव बरो करून पोस्ट करता म्हाका पुरो म्हणटा तो तशें देखून आतां चड आतां म्हणल्यार लिचेन येता आतां बांय काडल्या व्हडली बांय काडल्या आनी आतां बोरवेल जायना म्हूण कोणें म्हणलें आतां दोश आयले हांगा दोश आसलो हांगा रूख आसलो तुमी कातारला हांगा दोश आसले इका म्हणटा देवता ताका इकाता दुबा आतां कस आतां एक बांय काडली उदक ना माडयेक उदक ना आनी एक बोर काडली तातूंत 1 इंच मेळ्ळें उदक ना ती दांपली आतां ती म्हाका उदक जायत इतल्या माडयेक उदक जायत हांवें कालें करचें हांवें कालें म्हणचें उदक जायत आतां ताळणी कली ताळणी हें दोशा काडची थंय वचून दोशा काडना आनी पुरायल्या दोशा काडून आयल्या उपरांत बोरवेल काडल्या पयल्यां काल काडलां दोशा नाका दोशा काडून आयल्या खंय वचून कितलो बी पयसो करशिल्लो बोरवेलो सतलो जालो दिसता 2 फावटी वचूंक मग ते तुळशी हाडून हांगा घाल्या आनी ही आळशी म्हजी हरशीं आयल्या तुळशी काडून ही आतां उदकान घालचे की नाका ह्या बांयन घालून सांगल्या खंय ही कात थंय वचून आयल्या परत मागीर धैर्य ना आतां
ते काढणी या बरोबर चढे घालून सांगला न्ही इका कोणी म्हळें काळची आनी हांगा कळची जाल्यार हांगा दोश आमकां हांगाची उदक आमकां ती तुळशी हांगा घालूं नाका ताणें म्हणून ही तुळशी व्हरून त्या बाय घाल तेंचे उदक ते म्हणल्यार बरी तांकां मेळटा म्हणून या तांगलचे घेनाका की म्हण हांगा येयल्या आनी आमकां कश्ट येतना एका फाटल्यान एक कश्ट येतना कली थाळी येता सांगा पळया पळयलें गी देखून टू डू एनीथींग खलें करूंक आमकां ताळणी येता खलें कर वचू थंय वचू हांगा वचू थंय वचू खलें करूं टू डू एनीथींग ताळणी येता एका फाटल्यान एक जेन्ना ट्रायल्स येताना कश्ट आयिल्ल्या वेळी कितें करचें ताळणी येता त्या तळा कितें करचें म्हणटना आतां कितें करचें म्हणल्यार सवाल येवन वचो क्रिस्तांवांक आमी कितें करचें म्हण येता एका फाटल्यान कश्ट येता कितें करचें आमकां कळटा खंय वचचें आमी जेजूचे दीस घालून सांगलां जेजूचे दीस घालून सक्रामेंताचे दीस घालून सांगलां आमकां तें खंय कितें करचें म्हणलें हें कुतून नजो हांवें आतां कितें करचें जेजू कडेन विचारचें आमच्या आतां कितें गरजेक म्हणून देव दाखोवन दिता एक आमकां नातलें एक नातल्यार देव आमकां दाखोवन दिता वय देखून आमी खलें करया गे म्हणलें ना ती करना हांगा आयल्या पळय आतां कितलीं जाणां हांगा येतात गो त्या तें गेल्लीं कितलीं जाणां येता आमकां दूख येता कितलीं जाणां ती वचून तेणें हांगा केल्लीं हें केलें तें केलें कश्ट आमकां तांणी सांगलें म्हण केलें हांचेर सांगलें थोडीं म्हणटात आमी वचना तांचे कडेन धाडिल्लें म्हूण तांचेर धाडलें कोणा खातीर आतां म्हाका ताप आयलो हांव डॉक्टर वचना तांणी वचोन म्हाका धाडलें म्हणल्यार पिडापणाक तांकां गे तुका हाडलें तुवें न्ही वचोन पयशे दिवन धाडलीं तशें देखून जाणवाय बरीत बुदवंत बरीत जाणवाय बुदवंत जावन आसा जाणवायचें जावन आसा कालें जाणवायचें जावन आसा माग देवा कडेन माग आनी राग जाणवायचें जावन आसा तुवें एड्डा पड्डा केलें जाल्यार तूं ताचेर चडयताय बुदवंत जाल्यार बुदवंत विशय जावन आसा जाणवाय बरीत जावन आसा मागचें आनी राखचें देवड्या मागाचें आनी तुवें राखाचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवड्या मागचें घाल्याक आतां म्हाका बांय तूं दाखना म्हाका दाखय कायलें करचें म्हणून दाखय सोम्या तो डायरेक्शन दिता मार्गदर्शन दिता तुका मार्गदर्शन दिता आतां पुता काम ना दुबाय गेला काय म्हणचे माग तांचेडे फोन करना आनी कायले कोण तुका आतां माग तुवें देवड्या मागल्यार कोण म्हण एक ताचें वळख जाता आनी काम करून दिता आमी हांगा काल करता देवड्या नांव काण मागता हांव कोणीय म्हणे देवा ताका दाखोवन दी कशें म्हणे देव कोणाक म्हणे इगर्जे गेल्ल्या कडेन ताका बरी मातशें वळखता काल करताय कितें करताय काम ना गे राव उलोवन पळयता उलोलो मनशां एक जाय म्हणटालो इलेक्ट्रिशन आळे काण दिता इलेक्ट्रिकल इंजिनियर जाय म्हणटालो तुज्या पुता पळय आळे तशें देखून देव आमकां वेट देव काल म्हणटा म्हणल्यार माग आनी राग फॉर डिरेक्शना खातीर मार्गदर्शना खातीर माग आनी राग तो दिता आज दिनांतल्या पळय दिता राग तर सूर करचें कशें मागोवंक आनी राखून सूर करचें पयलीं सूर करचें कशें आमी देवडे मागता म्हणल्यार सूर करचें कशें म्हणल्यार आमची चिंतना आमच्या परिस्थितीवर सर्कमस्टन्सीस डिफिकल्ट सर्कमस्टन्सीस या कश्टांच्या परिस्थितींनी चिन्नां काडन कोणाचेर चिन्नां घालीचें सोम्याचेर दवरीचें आमचें चिन्नां काड देवाचेर दवरीचें आतां थोडी म्हणटात कॅन्सर रोडवरून पोटाक खायना आनी कांय ना आमी काय करचें आळे कॅन्सर विशयी चिंतू नाका सक्रामेंता विशयी चिंत आतां रिपोर्ट येता आमचो कांय कॅन्सर विशयी चिंतू नाका जेजू आनी तूं कित्याक वखदां खाणें घडये डॉक्टरान सांगलें ब्रिथ कर डॉक्टरान कितें सांगलां तें कर वखदां खाणें बरें न्ही तें पोटा घट्ट का जेव ओलेलें जेवण खा आनी खरें तें दिसाक इल्लें उदकान घालून तिनका आमी सांगता उदक बटलेर उदक दवरच्या पयलें तांकां काय म्हणचें म्हळ्यार पातळ 5 कापां एका लिटरा 5 कापां पातळ 5 कापां करून ती स्लायस तातूंत घालीचें खारेताची त्याला ऍसिडिक आयलें वॉटर अल्कलायन जाता अल्कलायन बेज जाता अल्कलायन जाता ऍसिडिक आयलें वता अल्कलायन जाता अल्कलायनान कॅन्सराचें काल आयलें मान सुट्टा ऍसिडान ज्यू जाता वाडटा ताका किडी वाडायचे जाल्यार कॅन्सराची किडी वाडायचे जाल्यार ऍसीड जायचे ताका पोटांत ऍसीड जायचे आनी देवा रस्ता आसतना आमी पोट कालीन गेलां अल्कलायन केलां बेज केला pH व्हॅल्यू 7.5 आसाचे 7 आसाचे 7.5 भितर आसाचे वय तशें तशें ऍसिडीक जावन नजो ऍसिडीक बिलकुल जावन नजो आमचें पोट देवा आसतना तें बेज जावन जाता ताचेर तें काम समान काम करता तितकें ऍसिडीक म्हळ्यार तितल्याच तासाचें तें 7.5 तासाचें तशें ऍसिडीक तितलें तशें देखून तशें देवार आसतना आमी काय करचें तें ऍसीड करनाचें देखून खारें तें इल्लेशें बरें सदां तें केल्यार इतलेशें खारें तें रांदून फ्रिजान दवरचें आमगेर कुंडल्यांत रांदून ते दाडा 8 दीस 9 दीस तें आसतलें तितल्यान मागीर खंयच्या नारळांनी घालूंक ना कांय न्ही इल्लेशें तेलान तेल घालतलें मागीर दिसता तें खारें तें इतलेशें वाडचें न्ही इतलें चड खावं नजो वय चड खावं नजो तें ऍसिडीक मस्त उणें करता डायजेशन प्रॉब्लेम जाता
खरें तांकां ताणें इल्लेशें पोट सांगता इल्लेशें खायचें तें अल्कलायन करून पडटा पोट अल्कलायन केल्यार कॅन्सर हें गुत्ती ना कॅन्सराक जाय ऍसीड तुजें ऍसीड तिनातल्यार अल्कलायन तें मार दिता ताका कॅन्सराक मार दिता मार दिता देखून अल्कलायनाचेंच दवरचें तशें न्हय सड्ड अल्कलायन केल्यार डायजेशन जायना अल्कलायन देखून न्हय इल्लेशें देव खरें करता चूर कोणचें मस्त उडींग केल्यार आनी परत न्हीद पडा तुमकां पळय उडत तशें देखून आमी आमची चिन्नां कॅन्सराची पिडेचेर नस्टाचेर काम गेल्ल्याचेर आनी दवरूंक न्हू सो डिप्रेशन येता तोंडाचेर मिरयो पडटात न्हीद पडनासल्यार तेन्ना हें घाल जाता दोळे घाल जातात तशें जाता दोळे तशें जाता न्हीद पडना आनी त्या न्हीद पडनासल्यार काय जाता आळे न्हीद पडना न्हीद पडटना दोळे हळडवे जातात हळडवे जातात तशें दोळे आमी थोडे हळडवे दोळे काडून कुरवंचें तोंड काडून इंटरव्यू केलो कोण तुका काम दिता की वो पिडे आसत जॉन्डीस जाला का तूं जॉन्डीस गुण करनी नाळे बांडी म्हूण फाटीं धाडटात गुणा माडी डॉक्टर तळोगी बांडी म्हूण थोड्यांक हांवें सांगचें इंटरव्यूच्या बदला हॉस्पिटलाक गेल्यार बरें जालें तल तोंडाक काडून आनी हांगा येता इंटरव्यू आनी कल इंटरव्यू तांचे मागीर आमी 4 दीस मागण्यांत दवरून ताका सोमांग करून हें परत सांगून आसा सानमुखी करून धाडचें आतां वसा विजिटींग वसा म्हूण थंय गेलो कुडलो मेळटा तोंड आसून येता आतां जाता प्रॉमिसींग बरो हुशार आहा म्हणटा तशें आसाचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां सुरू करचें कशें सुरू करचें आमी आतां देवाचेर मागचें आनी राखचें हें सुरू करचें कशें सांगा पळया आमची पयल्या मागण्या कायलें करचें आमच्या दोळ्यांचे दिश्ट कायलें करचें ह्या समस्यांचेर काडून देवाचेर घालचें कश्ट नश्टांचे दिश्ट आमी सगळो देव चिंतचें कोसले नसतले ताणें दिता म्हणलें दिवना आनी रीण येयलें दिवना म्हाका पडून गेलो ही चिन्ना येत गे ना हे कुत्तू नजो खालें जेजू म्हाका सोण घालना ल्हानपणांत म्हाका वयर हाडलो मागीर ताणें म्हाका बिजनसीच्या बरें देवान केलो आळ्याच्यान केल्लें सुरू धरलें हांवें त्या गांवांत काम केल्लें तें मेस्ताचें काम केलें बांदिल्लें आतां म्हजे कडेन 50 जाणां आहात 50 त्या गांवांत देवान म्हाका 50 हाडलो हें ते चिंतना संतोश जाता की ना हें चिंतेचें देवान म्हाका कालें केल्लें कितें केल्लें आतां 50 जाणां सुरू केलो कोण हांव येदू साल आतां देवान कितें केलें पळय म्हाका हें नश्टाचें दोड आनी तांची सारकें देवाचेर नांव करून मागणें कर प्रेज द लॉर्ड हांगा एक आसलें न्हवऱ्याचेर आनी बिजनसाचेर ताका इल्लोसो डावट आयलो नणंद आनी पळय आतां आमी वयर आयले आतां नणंद लागी आयली आतां ती लागी आयली म्हजो न्हवरो ताच्या नंडेचे हांवें उतार आयकता बाय म्हूण ताचे अशें जावता आनी तांचे उतार आयकता भोवजीचें आयकता तांचें आयकता आनी हांवें सांगलें बरें तितलें आयकना हिणें करून धरली आनी खाल चिंचे आनी निश्चंत ना सगळो दीस अशें आतां सदां आनी तितून न्हिद ना जाल्यार 7 घंटे न्हीद गरजेची गे तुका बरी भलायकी जायची जाल्यार आमचे 3 नियम आज फादरबांचे प्रेरणान सांगलें 3 नियम आज पळय जेजू गेलो आनी पेद्रूच्या माईचो हात धरून उखल्लें जेजून तिका हात धरून उखल्ली ती बरी जाली तक्षण तिणें देवा कडेन पुरो सोम्या जेजूक इल्लेशें रांदून प्रमाण तांचे सत्कार केलो तांच्या घरच्यांक जेवणाक ताणें एक आनी पुरा सोम्याक इल्लें उणदां करून दिलें पिवंक एक च्या करून दिली आनी इल्लेशें रांदून आनी परत दिलें जेजूक तिणें पिड्यान दिल्लें जाता देखून ती हात धरून उठयलो जेजून सेवा करचें म्हणून देवान आमकां सगळ्यांक भलायकी दिवची आनी एकल्याची सेवा करूं म्हूण हें दाखयता देखून आमची भलायकी येता म्हळ्यार भलायकेची पाठ जाता की फादर म्हणालो 3 विशय भलायकी पाठ भलायकी सांबाळूंक एक जालें म्हळ्यार न्युट्रिशियस फूड सकाळीं पेज 2 वरां पेज सांजेर पेज आनी 3 वरांचेर तांदळाचेच पोळे आनी 2 वरां 10 वरांचेर तांदळाचेच आपे पोळे आपे पोळे होटला गेल्यार खंयचे आपे पोळे तेजे तुप्पा दोसे तांदळाचे तांकां कांय ना स्टार्च मात्र न्युट्रिशियस फूड म्हळ्यार हें स्प्राउट खायलें इल्लेशें सद्दां देखून आमी बुशी हाडल्या आमकां एकल्या बरें बायन एक बुशी हाडिल्ल्या ताका एक मोदें अशें एक जोडलें हांगा ताजे एका बुशेन 5 अशें कोपांत बुशेन ताची हांगा एक तितकेशें व्हडू हांगा एक आनी एक ल्हानशें देखून आमच्या हांगा 100 आसात देखून 100 ते आमी घालून खाणयता ब्रेकफास्टाक 100 आसात इल्ले 2 बादमां इल्लो मूग आनी एक कुडको टोमॅटो आसता एखादें तुका एक टोमॅटो अर्दो कुडको 15 रुपया म्हाका तशें मागीर आनी एखादें चटणी आनी एका खालची उरलेली चूर कडी आनी तूं 2 इडल्यो हांगा इल्लो मूग स्प्राउट मूग सोण आनी सोय खाता ना पळय पयलें म्हाका हांवें 5-4 इडल्यो खाणच्यो भूक लागता 10 वरांची पुरतणी भूक लागता आमकांची आनी येद्यो मोठाय बसोवंक जायना चलोवंक जायना कुरवांचें सगळो दीस कुरवांचें हें स्टार्च केल्यार कुरवायता तुका कुरवयता तें न्युट्रिशियस फूड न्ही तें हेवी फूड हेवी फूडान कांय मेळना आमी कोडयाळकारांनी हेवी फूड खाणूंचे हेवी फूड
हेवी फूड तशी तितल्या म्हणजे ताचे ती तिखट कोणी मिरसांगेन कांय ना म्हणटात मिरसांगेन कांय ना देखून ते तिखण देखून तिखाय नसले बरें घालून करचे आतां आमची कडी आतां कोणी म्हणटात तुमची तिखत ना फातर म्हणून तीख ना म्हणल्यार घालें आमी घालून करता म्हणून आमी सांगलां 10 मिनटां पयलें आड्यान वाडच्या 10 मिनटां पयलें 2 मिरसांगो दोनूच पुरो आतां खाई ना नातली वस्त खाल्या घालची आतां मातयेन खायना माती घालता आमी ना खाई ना तूं देखून मिरसांगे ते कर पळय सो बाय काड्याक मातयेक चिरू घालून म्हणटा देखून दोनूच मिरसांगो लांब मिरसांगो तीख नातल्यो मिरसांगो उदकान घालच्यो भिजत घालच्यो 10 मिनटां पयलें ग्लासान 10-15 मिनटां पयलें घालच्यो बेसल आनी मिरसांगो काडच्यो मिरसांगान ना ताका खातीर चिरच्यो चिरून ताचे बियो बियो म्हळ्यार तीख आनी कडी तांबडी दिसता आमची कांय तीख ना लोक विचारता तुमची कडी तांबडी तीख ना बियो काडल्यात हे कोण तोकडा बियो काडचे भितर खातीर चिरून बियो काडून मागीर रांदया तुमची कडी तांबडी तीख ना तशें देखून आतां पळया मागीर आमची चिन्ना आमच्या कश्टाच्या परिस्थिती एका सगळो दीस नणंद तशें अशें म्हणून भलायकी ना म्हणून भलायकी ना सांगले 3 विशय म्हणून एक न्यूट्रिशियस फूड दुसरें इम्पॉर्टंट काय म्हळ्यार रेग्युलर एक्सरसायज रेग्युलर आज केलें फाल्यां करूं ना रेग्युलर पात्रां म्हणा रेग्युलर ओडू न्यूट्रिशियस फूड रेग्युलर एक्सरसायज रेग्युलर सदां एक्सरसायज करची इल्लीशी अर्दो घंटो चलयचे आनी प्रत्येक जावन स्त्री आनी एक्सरसायज करचेच कित्याक म्हळ्यार आडांक ब्रिटल दितात कॅल्शियम जावच्यान ते एक्सरसायज केल्ल्या कारणान बॉडी खाल करता कॅल्शियम तयार करता कित्याक म्हळ्यार कॅल्शियम करसात आमी कळ्ळें नाजाल्यार करसाम खेळना जाल्यार त्या करसाना आमी तातले वस्त हाडटा आमी आतां साखर करसाल्यार मात हाडची सदां च्या केलेले सदां च्या करना साखर हाडटा ते तशें बॉडी तुमचे कॅल्शियम उणें जायना जाल्यार कॅल्शियम हाडटा एक्सरसायज केल्यार बॉडी कळ्ळें आतां कळ्ळें म्हाका बॉडी कॅल्शियम खंड पडटा कॅल्शियम आडांक घट जावंक सुरू जाता नातल्यार पुट्टात आडांक आतां मस्त जाणां बाल मनशां पडलीं ना पोट देंवन आड मोडोना आड पयलें एर येता बोळना देखून तो आड पयलें मोडलां आसल्या कडेन तो एर येयलां वयता सकयल म्हणसर आड पयलें एर येयलां मागीर हितून पडल्या बोळ नातना पडल्या हितून थोड्यान मनशां काय वता पडलीं आड मोडलां आड मोडल्यान तूं पडली देखून चूर न्हय गयो देखून हांगा हांवें सकाळीं कंथारां दिल्यांत ती कंथारां म्हाताऱ्यांनी घालचे प्रायवंतांनी घालचे थाळयो तपड्याच्यो केल्यात आतां म्हणटा फादर तुमी थाळयो तपड्या म्हळ्यार मम्मी दावरां न्हिदता व्हडली माय न्हिदता नाना न्हिदता मागीर नाना जेवता कशें इतल्यो थाळयो तपन तितल्यांक एक्सरसायज जाली तितल्यांक कॅल्शियम जालें देवा वगळप जालो आळे तशें चलाचें आनी तकलेक वत पडाचें म्हणटा तकलेक हांगा 5 मिनटान तकले वत पडचें कांय सकाळीं पडटा सकाळीं सूर्य ना पाटीक पडटा सकाळीं वत पाटी पडटा तकले पडाचें वत केदार तकले पडचें वत देखून मी सातांनी सत्री व्हरनाकात तशें आनी पालव माथ्यार घालनाकात पालव मात स्त्रियांनी गोमट्या घालीचे प्रत्येक जाण मुखल्यान घालीचे पालव घालीचे मुखल्यान अशें मुखल्यान घालचे नासल्यार नाका दिली कॅन्सरान सुर्याक जावन तांकां दनपारां तुमी येताना मुखल्यान गोमट्याक आनी मुखल्यान प्रत्येक जाण मुखल्यान पालव घालीचे हें घालचे शॉल घालचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां देखून तिका खांदलें तिका दिसांची नण्ण दिता आतां 3 सांगा पळय भलायकी 3 मुख्य खाला सांगा पळय न्यूट्रिशियस फूड म्हळ्यार पौष्टिकांशद आहार पौष्टिकांश पुष्टीक जेवण हेवी जेवण न्ही जडायचें म्हणजे जेवण न्ही तशें दुसरें रेग्युलर एक्सरसायज तिसरें एडॅक्वेट स्लीप एडॅक्वेट म्हळ्यार 7 वरां न्हिदाची 7 घंटे न्हिदाची एडॅक्वेट स्लीप एडॅक्वेट म्हणल्यार सोबत घालना न्ही स्लीप ना स्लीप कितली एडॅक्वेट 7 वरां प्रेज द लॉर्ड तशें फादर चिप्रियान आज सकाळीं इंट्रोडक्शन म्हणालो तिका हांवें जिखून धरलें की तशें पळयात देखून आमची चिन्ना परिस्थिती वयली खाड आतां ती बहीण पळय हांवें सांगलें पळय नणंद येता उलयता तें करता म्हणून हिका कालें ना न्हीद नासली कितले दीस न्हीद ना 1 म्हयनो तो न्हीद ना ही न्हीद उणें जाल्या वेळार खान जाता जेवण ಎಂತ शीत सकाळींचे इल्लेशें गेलें दनपार येयलें राती गेलें राती जेवलें शीत ना न्यूट्रिशियस फूड ना न्हीद ना एक्सरसायज ताचें बरें पडना हें खांदालें लिव्हर खांदालें लिव्हर हांगा संपलें अशें न्हीद जाता ना दोळे कान जाता न्हीद नासल्यार कान जातात दोळे जेमेता आनी कान जाता कल्लार पळयता हळडो जालो ते म्हणटा म्हाका न्हीद पडना हळडो कडेन म्हणून तुजे दोळे कितें हळडो जाल्यात म्हणून ताणें डॉक्टर वचून व्हडलें आस्पत्री केलें हांगा तो डॉक्टरान सांगलें हें कोणना लिव्हराचें प्रॉब्लेम कोणना म्हणून आनी थंय गेलें दोळे पळोवन युअर लिव्हर इज
गॉन म्हणाले व्हडली आस्पत्री ती लिव्हर ट्रान्सप्लांटिंग म्हणून 10 लाख रुपये की 12 लाख रुपये सांगलो लिव्हर ट्रान्सप्लांट म्हणून मग कोणी एक्सिडेंटान मेळना ताचे लिव्हरा म्हणून आचे बरें लिव्हर काण ताचे दवरलें मोतिरियम कुत्तना 1 म्हयनो दवरलें ते 12 लाख आनी हें दवरलें ते 12 लाख 2 म्हयने पण हें दवरलें म्हाका हाचे 12 लाख 24 30 ಲಕ್ಷ ಖರ್ಚಿಲೆ 30 40 ಲಕ್ಷ ಖರ್ಚಿಲೆ 30-40 ಲಕ್ಷ ಖರ್ಚಿले उपरांत मोड्यान नायली बरे चेडवाक आमी काळ्या खाल पळय आमी डॉक्टरान हे दोळे जाल्यात खाले म्हणून ताचे एक सायकोलॉजिस्टा धरन आख्या न्हीद लांग ये म्हणून पळय जाल्यार ताच्या पयल्या वर्सा पयलीं आमी नाका मांगांक आयिल्ली आमी नाका कल्यांक कावन्सिलींग न्ही हें म्हळ्यार हायली क्वॉलिफायड आमी व्हडली शिकपी हायली क्वॉलिफायड तांचे सेरी आयली हांगा अशी अशी गजाल म्हणून आमी मागणें करना आनी ती पिडायन ना हांगा समाज जाता मागणें येचें म्हणून अयो आमकां मागणें दुबळ्यांक कितें आमी हाय फाय आतां काय जाल्यार म्हणून पडलात हाय फाय बुदोवन चोडून बारयांचें म्हणून हाय फाय म्हणून माती घालतना हाय फाय म्हणटात न्ही आमी मातयेंत हाय फाय माती आगी माती दुबळ्यांक इतेत गिरेस्तांक इतित पोंड दुबळ्यांक इतोत्तो 6 फीट गिरेस्तांक इतोत्तो मरकालें हाय फाय काय म्हणून माती घाली आमी गेलो काय म्हणून माती घालतात कालें काय म्हणून कंताले तांची इंग्लिशांत काय करा म्हाका गजाल मान तांची आतां पळय तशें परिस्थिती वयली काड न्हू समयाचें पळय देखून आमी पयलें दोळे तेंदला दख्तराच्या पयलें मागण्या समाजात देवाचे दिश्ट घालून आनी पळयचे ताका कंत कालें म्हळ्यार हाळे न्हवऱ्याची ताची हाची ओट्टूक भुरग्यांची भुरगो सांगलो काय ओट्टूक आयलें पुरो ताणें सांगलें एकाता हांवें सांगलें एकाना हांवें करना हांव करना अशें हाय काय तशें देखून परिस्थिती आयली आमची दिश्ट काडीचे हाची त्या भुरग्यांची त्याची न्हवऱ्याची काण देवाड्या मागलें जाल्यार सकडी येतली आली तूं संवसाराच्या रिती गेल्यार सकड पाड जालें वय आमी फेस करचें कश्टां विशीं देवाचो शेवट देवाचें चिंतप कालें वॉट गॉड थिंक्स अबाउट माय डिफिकल्टी आतां म्हाका इल्ले कश्ट आयल्यात म्हजो न्हवरो म्हज्या कश्टा विशयान खालें चिंताप विचारता की ना न्हवऱ्या कडितागी न्हवरो खालें चिंताप विचारता की ना तशेंच ह्या म्हज्या कश्टा विशयंत देव खालें चिंताप ना विचारचें नाका इसारीचे देव खालें चिंता म्हज्या कश्टा विशयंत म्हज्या कश्टा विशयन देव खालें चिंता म्हणल्यार एक सवाल आमी विचार करचे वय आनी ह्या म्हज्या कश्टांत हांव न्हू तो कितें सादिसूंक एकम्प्लीश करूंक पळयता ह्या म्हज्या कश्टांत हांव देव खालें भायर हाडूंक पळयता खालें सादिसूंक पळयता कितें बरें आशेता देव म्हज्या कश्टांत हांव म्हाका कितें बरें पळोवंक जाता ह्या विशयान चिंतेचें देवाचें पर्पज कालें देवाचो शेवट कोलो ह्या देवा विशयान देव खालें चिंता म्हज्या कश्टांत आसा देव चिंता की ना आतां समयाक कश्ट आयले कुरीस आयले देवान खालें चिंतलें सगळ्या मनशां कुळाची सोडवण चिंतली सगळ्या मनशां जेजूच्या रक्तांत आमच्या पथकान आमकां सतांचें जिवीत मेळ्ळें हें जावन आसलें बापाचें देखून म्हाका बापाडे कितलो मोग आमी नाच जावन जो म्हणून आमकां तें मरण पावजावन जालें तेच्या पुता दिवन आमकां बचाव केलो देव बाप तो कोलो मोगाळ बाप ताका हब्बा बापा म्हणटा काळीज बरोवन येता वय देव खालें करूंक सादिसूंक आपे शिकता वय मागणें देव केंद्रीत आमचे केदाळे देखून मागणें देव केंद्रीताचें देखून आत्मज्योती आश्रमांत सुरू जावनी 10 वर्सां जातालें ग्लॅडीबाई जावन दी स्टेला टिचर जावन दी झोलम जावन दी आनी मेबल जावन दी आनी थंय मागणें सुरू करचें म्हणाक आराधन बापाचे पुताचें सुरू करचें आराधनाचें गीत देवाक आराधन फस्ट आराधन आमी इगर्जीन दिमी गेल्या क्षण बापाक अर्गावाक लाभ दिवचें गेल्या तक्षण दिमी गेल्यार अर्गावाक लाभ दिवचें हे 5 मिनटां आसता जाल्यार बाबा देवा बापाक अर्गावाक लाभ दिवचें इगर्जीन पयलें देवाक अर्गावाक लाभ आनी आराधन हांवें सक्रामेंत आमकां बसतना वतीना तें खातार म्हणजे आराधन स्वादी सक्रामेंत कित्याक म्हणटा उरलें म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मागणें देव केंद्रीताचे हर गांव ओगळाप आनी आराधन दिचे ताचे उपरांत ताचे कुशे प्रमाणे देवाच्या कुशे प्रमाणे जायचे प्रेज द लॉर्ड देवाच्या कुशे प्रमाणे जायचे मागणें म्हणजे देवाची खुशी जावन आसा ताका आराधन करचें म्हणली ताका आराधन करता म्हज्यो गरजो ताका कळितात की ना ताका कळितात वय तेन्ना आमी खंडीत जावन फातयेता आमी मागिल्लें मेळटा म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जुआन बरयलें पयलें आमी जेम्स काले म्हणटा गे पळया जेम्स
सांद जेम्सन बरयल्लें, जॅकोबान बरयल्लें पत्र, तांतूं जॅकोबाचो बूक पयलो अध्याय श्लोक 1 ते 5. जॅकोबाचो बूक, जॅकोबाच्या बुकांतलें काडया. स्वर्गावान शिंपडलेल्या 12 कुळ्यांक देवाच्या आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या सेवका जाकोबाचो नामान. म्हज्या भावा भयणीनो, नाना तराचे कश्ट तुमचे वयर आयिल्ल्या वेळार, नाना तराचे कश्ट आयिल्ल्या वेळार, तपासणी जाल्ल्या वेळार ते बागस म्हूण तुमी लेखी जाय. कश्ट आयल्यार आमकां बाग म्हणून लेखी म्हणून सांगता देवाचे उतार. कश्ट आयल्यार आमचे बाग. कित्याक म्हणून देव दिश्ट कोणाचेर घालता आमी? देवाचेर घालता. देव एक बरो शेवट हाडटा. देव बरें भायर हाडटा तो कश्टान जावन. जॅकोबा बांयत पडलो, देवान ताका राय करून भायर आनी बांयत न्हू. तशें आमकां आमच्या कश्टांच्या बांयचो भायर काडटा की ना? काडटा देव. प्रेज द लॉर्ड. तुमचो भावार्थ परकिल्ले वरवीं तुमचे थंय तिरासाण उपजाता म्हूण तुमी जाणात. तिरासाणीच्या पावल्यार तुमी जाणटी आनी शेगुणी जातेल्यात आनी तुमकां कांयच उणें आसचें ना. पूण तुमचे मदें कोणाकी जाणवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागो. देव समेस्त मनशां उपगा नासतना उदारपणी दिता जाल्यान ताकाय ती दितलो. देखून आमी मागतना खालें मागायचे, जाणवाय मागायचे. आतां खालें करताय करचें म्हणजे जाणवाय बुदोवंक काय जायचे. देवड्या मागतना जाणवाय मागायचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जुवांच्या पत्रांत, जुवांच्या पयलें पत्र 5:14, 14 आनी 15, 5:14 आनी 15. जुवांचें पयलें पत्र अध्याय 5:14 आनी 15. आमी पातयेण्यान देवाक लागीं सरूंक कारण इतलेंच, देवाच्या कुशेक ताळ पडटा तें कितेंय आमी ताचे लागीं मागूं जाल्यार तो आमकां आयकता. आनी आमी मागलेलें कितेंय तो आयकता म्हणून आमी जाणा जाल्यार येदोळ ताचे लागीं आमी मागलेलें आमकां मेळटलें म्हणून खचीत जाता. आमी देवाच्या खुशे प्रमाणातले मात्र मागायचे. देवाच्या खुशे प्रमाणाचे मात्र मागायचे. देवाच्या खुशे विरोध आमी खंयच्याच मागोवंक नजो. देवाच्या खुशे विरोध आमी कांय मागोवंक नजो. तशें देखून आमी एकलो म्हणालो, फादर आमचें हॉटेल खाण आमी भार करचे गे म्हणून. आतां बारान कितले जण पियोवन आनी कितलीं जाणां बुडटात. ते देवाची खुशी गी. आमी हॉटेलांत कितें म्हणून हॉटेलांत बरो यार जाता, पूण आमी आनी ताका बार करता, व्हडलें बार करता, अटॅच करता. इतले रुपया खर्च येता, खरी येत गे आमी म्हणून. आवयन सांगलें त्या फादरा बडी सान्नी यार म्हणून. हांवें सांगलें कितले जाणांक तें बादाक जाता, कोणा देवाची खुशी न्हय कोणा ती बार. देखून हांवें सांगलें, हांव आज जोडून सांगता बार करनाकात म्हणून. तांणी करूं ना, बार करूं ना तांणी. तशें मागीर आनी एकलो म्हणालो, हांवें कितले 10 वर्सां चलयली बार चलयली हांगा दुबायंत. बार चलयतना पयलें म्हजें हॉटेल मात आसलें. कितलो पयसो फादर. हांवें आवयक आमची माय म्हणाली म्हाका बरें घर जायचें म्हणून. म्हज्या बायल म्हणालें, ना मायच्या घरान आमकां इंगड घर बांदचें म्हणून. आवयचें घर बांदचें म्हजी आशा आली. मायन इतलें आमकां व्हड केल्ल्या खातीर आवय घर बांदचें. आवयक व्हडलें घर बांदून दिलें हांवें. तशें मागीर आमकां घर बांदलें. आमकां नवो पेंटेक जावो कोण येयलो, आमकां व्हडलें घर बांदलें. आमचें फक्त हॉटेल आतां दुबायन तें हॉटेल आसलें तो म्हणालो. आनी म्हज्या बायलेक आनी तांकां एक बरें घर बांदून दिलें. ताच्या मागीर म्हज्या भयणीच्या आनी तांकां भुरग्यांक आनी पूर हांवें बरयलें ते हॉटेलांत. आनी सांगलें हांवें बांदून दिलें, मागीर अंकलान बांदून दिलें म्हणटा. आतां तुमीच बांदिचें, तुमकां तुमी भायर आयलात न्हू. बरीं कामां वळखीचेर सावन बऱ्या कामांनी शिकयलें भुरग्यांक. बुद्धकांय भयणीच्या भुरग्यांक शिकयलें. आनी एका भावाच्या भुरग्यांक शिकयलें. तांकां पुरो भायर आनी व्हरून आनी बऱ्या कामार घालें. आनी तांकां इल्लीशी कुमो केली घर बांदून. सगळ्यांक कुमो केली सकट जालें. आनी तितलो जावन व्हडलो जाता आनी खाली केलें. बाराच्या कुशीन आनी एक ल्हानशें आनी एक रूम काडलें. हॉटेलाच्या कुशीन आनी एक रूम काडलें. बार एंड रेस्टॉरंट. पयलें काय जालें, पयलें रेस्टॉरंट आसलें. रेस्टॉरंट. आतां ताका जालें बार एंड रेस्टॉरंट. बार. आतां पुराय पाड. बार आसल्यान काय जालें, बा वचून पा जालें. पाड तें पाड जालें, हें पाड जालें. हो म्हणटा पयसो येता खंय. सांजेर जाता तो पयसो खंय येता म्हणा खंय बारांत. कोलो पयसो खंय. मेजून येदी धाकट्यो खंय. दिराम्स. आतां नो हराम. त्यातला दिराम आतां नो हराम. बार गेल्यावरी देखून आतां देवाची खुशी गी ते मागणें करचें आनी पुरा. देखून आतां थंय थावन तितलें जावन आयला. थंय थावन वचून पुरा चोड नश्ट जावन पुरो आयला. आतां हांगा इल्लेचे पयशे कोणा दिल्ले खंय तो म्हणटा खंय दिता ताणें वो म्हणटा म्हजे कडेन म्हजो इश्ट मेळ्ळा, म्हजे कडेन इल्ले पयशे आहात,
एक जागो विकलो हांगासर त्याला काडून दवरलो त्या हॉटेलान खाणेलो जागो आनी एक एक्स्ट्रा जागो तो कितलो गेला काय साठकी या सफा सवायला एकलो एक एकरो जागो इकला आता इकला तो जागो विकून वो खायला म्हणटा म्हळ्यार तांकां बार गेलचे की विचारूंक येयला बार गेलचे विचारूंक येयला आका खाले म्हणनाका तू बार घालून तू या गती खायलो त्यात तो हॉटेल दवरले हाजी तू बरो आसताय ना कितें बार घाल गत आयला हांगा येवन तू हासले लकड कट्टाय की लकड कट्टाय की तू बार घाल ना खाले म्हणनाका तुका खाले म्हणनाका तुका खाले म्हणनाका तुका तशें देखून आमी सांगो म्हणटा आमी मागजे मागिल्लें मेळटा तें कोणाच्या कुशे प्रमाणे आसा जे देवाच्या कुशे प्रमाणे आसा जे ताणें तें म्हाका दिलां जाल्यार मात्र तें दिलां जाल्यार मात्र आतां एका भुरग्या एकलो चेडूं म्हणटा काल हांगा आयलां कॉलेजीचें चेडूं आनी आयलां म्हणटा PUC जालें म्हणटा बरें कशें सदांच शिकता आतां आवय बापायन येयल्या तें शिक्षण फाटीं पडलां म्हणून 98, 96 अशे कडचे भुरगे आतां 78, 75 काडटा की मम्मा मागीर काडटा म्हणून आतां काडनातले भुरगे मागीर काडटा की आतां काडूंक दिता ताका तशें आतां हांवें कालें म्हळ्यार म्हाका तूं काल आर्टिस्ट जायचें म्हाका फिल्म आर्टिस्ट जायचें फिल्म आर्टिस्ट म्हळ्यार काल गो म्हाका कळना आर्टिस्ट म्हळ्यार काल गो म्हाका कोत्ता बेश्टे जालें फिल्म आर्टिस्ट एक्टींग करचें म्हाका काल्यांत एक्टींग करचें आनी तूं टिवीचेर एक्टींग करचें आनी फिल्मांत एक्टींग करचें म्हणून आनी म्हाका एक्टर जायचें म्हाका आनी ताका ट्रेनींग जाता इस्कॉलान 6 जाणां कळना मस्त जाण एप्लिकेशन घालतात आनी ते खंय बेंगलोर आसा खंय कॉलेज आर्टिस्ट करचें कॉलेज तशें देखून म्हाका तें जॉयन जायचें म्हाका फिल्म एक्टर जॉयन जाय म्हणटा म्हाका देखून खालें केल्यार तेंक जायचें म्हणून झगडून बसलां देखून सगळो दिसी देखून हांवें सांगलें इस्कॉलांत आनी इतले कॉलेजींत इतले ड्रामा जाले इतले डान्स जाले तूं एकान म्हणालें ना हांव एकांची एक्टींग करूं ना मग सडनली एक्टींगाचें तुका येता की एकच पटीन तेणें एकच पटी येता की आतां हांव खंथारां बरयता बरो म्हजी माय म्हणटाली तूं कोली बरी रे खंथारां गण म्हणटाय रे हांव खंथारां घडटालो आनी कितें आमकां बीजी खंथारां आमी घरा म्हणटलीं जाल्यार सदे मायेन मांडूका राणये बी मोळणी तळी शिकयाम कामायेस ती आमकां जाळ आमच्या घरा सकाळींचें सांजेचें आसलें खंथार मग तें खंथार पूण हांव तें खंथार म्हण हांव तें आसलें बरें म्हण नासलो हांव दुसरो ताळो काडन ये बागे बोंदी माय म्हजेतल्याक गण आमच्या मांयक तूं राखताय मांयची शेळ तूं गूण करता ह्यो दुसरो आसतना म्हणटालो हांव मांयक शेळ जाली जाल्यार तशें बाब कामाक गेला बाबाक मस्त तें पयशे मेळटात त्या प्रमाणे तूं दिताय जेजू तूं बरो जेजू तूं काकुळदार म्हणून अशें खंथारां म्हणचें न्ही आमी आयच्या जाता गण वो दुसरो गण न्ही हांवें बेश्टें म्हणचें आतां हें खूब माय म्हणटालो वयल्या खंथार गण म्हणलें म्हणून आमच्या रुखार फुलां जातेलीं आंबे मस्तू जातेले पाद्रापाक दितेली माद्री कॉन्वेंटाक दितेली गुतकारामा दितेली सगळ्यांक दितेली मस्त आंबे जेजू दितलो आमी म्हणची खंथारां म्हणून म्हाका तेवढें आसा मायन म्हणलें न्ही आमच्या रुखार मस्त फुलां जातेली म्हणून ती फुलां जायनासली आनी ती फुलां जाल्यार माय म्हणटाली म्हाका वो पाद्रा त्या वर्सा मस्त आंबे जाले माय सगळ्या कडेन सांगतली तशें म्हणून ती तशें जाल्यार हांव आतां खंथारां बरयता बरयना तूं फादर म्हणटा म्हाका इतलीं खंथारां 17 सिडींतलीं खंथारां आहात हांवें सड्ड वेळ कांय काडना बुद्धरचें बशें बरोवन सांगता हाजेर बरयलां प्रवेश दिता तशें बसून बरोवन ट्यून घालचें आनी दिवचें तशें देखून तुका तेणें हाचेर चड वाडी जालें तुका आसा गे हें देणें आंगी एक दीस एक्टींग करूं ना हाळें आनी आतां हें जॉयन जावंक येता खंय आनी आतां येता खंय आवय कडेन झगडटा आनी आमच्या भुरग्यांचें पळय आवय बापायनी कश्ट काडचें बरें गांवचे शिकाप दिवचें चिंतचें भुरग्यांनी करचें पळय मार्गदर्शन देखून आमी उडास चोरचें खालें म्हळ्यार जेजू आमकां मागिल्लें मेळाचें जाल्यार ती देवाची खुशी गी म्हणून पुता काल ताका अर्दो घंटो करशिल्लें जायत पास म्हाका देणें नाम आतां कळ्ळें म्हाका तुका देणें आसलें जाल्यार तुका तें एक्टींग करचें देणें आसा जाल्यार तूं सुरू जावन करनें तें आगे खंय ल्हान एक्टींग आनी प्रात आतां करचें वय तूं आतां बळें सांग आतां देवान तुका बेसांव जालें तूं आनी एकल्या कडेन सांगताय देवान म्हाका बेसांव दिलें सांग पळय ताचे कडेन तुज्या फ्रेंडा कडेन सांग पळय म्हळें त्यान एकलें चेडूं आयलें ताचे कडेन सांग तुका देवान असो ಎಷ್ಟು मार्क्स दिले एक्टींग करना आका खंय यो अशें धरून म्हाका देवान मागलें म्हाका हें जाय ताका एक्टींग म्हणटात कळ्ळें एक्टींगाचें देणें ना म्हाका समांकर सांगलें तुका आतां हुशार केलें तें अकावंट्सांत हुशार आहा तूं CA आनी परत अकावंटिंगांत हुशार आहाय तूं तें कर म्हणून सांगलें
प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वय मागण्याचें स्वरूप प्रेयर पॅटर्न जेजून आमकां दिलां कशें मागचे गे म्हणून ते आतां वाचया माथेवाच्या वंजेलांत 6 अध्याय 11, 12, 13 6, 11, 12 बरें जाता हांवें केदाळे वाचचें तें कशें मागचे गे म्हणून एक पॅटर्न दिलां आतां गिणलां गिणलांनी पीठ घालें तेन्ना गिणलाचें बरेंच जाता तें काडना इडल्यो एक पॅटर्न तें आमकां मॉडेल तशें जेजून आमकां कशें मागचे म्हणल्यार पॅटर्न दिलां अशें मागचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी जशें आमचेर सुकलेल्यांक आमी बक्षिता तशें आमची पातकां बक्षी अळे आमी चुकल्यांक बक्षिता तशें आमगे अळे आमकां बक्षिले आमी सुकले जाल्यार मागचे मागे तर आमी सुकल्यांक बक्षितना देव आमची पथकां बक्षिता तांची आमची पथकां बक्षिता घेना तर देव जेजूच्या आशागेची आमी हेरांचे बक्षिजे ताका आमची पथकां बक्षितात हेरांचे सुखी आमी बक्षिल्यार आमी केल्यो सुखी देव बक्षिता देवान आमी काय करचे आतां देवान आमकां मस्त बरें कुमक केलां गरजेवंताचेर पावले आसतना आमच्या गरजान कोण पावता हेरांक समाधान दाखयलां म्हाका कोण समाधान दिता हांव समाधाना खातीर मागल्या वेळार समाधान मेळटा हेरांक शांती दिल्ल्या वेळार आमच्या घरांत शांती मागल्या वेळार दिता की ना हेरांक गेल्ले बायचें उदक दिलें जाल्यार म्हज्या घरसान देव आनी बोरवेल काडटा उदक दिता की ना दिताळे हेरांक गेल्ले वखा दिवन बऱ्यांची भलायकी बरें केल्यार म्हाका बरी भलायकी दिता की ना हें देवान आमकां शिकयलां तें करूं हें मागयलें फुडलें मेळटा आनी तूं हेरांक मदत करतना ते दुबळ्यांक कुमो करूंक गेले आसतना एक कोमेंत बांदून इतले जाणां भुरग्यां कडेन येताना तिका कुमक आनी एक कोमेंत बांदून तिका देवान कुमक केली की ना कित्याक ती भुरग्यांक कुमक हे करता कुमक करता ती भुरग्यांक जीव दिता ती आळे तशें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तो कसली तरांची विनवणी कसली तरांची आमची मागणी गरजो विनवण्यो आमी काल्या मागले आमकां देव दिता बाप मानवता तें आमी मागचे बाप मानवता घेवन पळयचे मागतना एक्टिंग करचें बाप मानवतागी म्हण पळयचें आमी तें हें मागता आनी पुरा देव मानवतागी म्हणी पयलीं एक घडी भर देवा हें मानवतागी विसर येत गे हांवें मानवतागी तें म्हणून आतां तुमचे कडेन आमी कुमक येता तुमकां तें लायक जाता की ना चिंतून आमी सारता तुमकां लायक जाना जाल्यार कळटा म्हाका फुडली सारना फुडली सारिना तुमकां मानवाचें जाल्यार आमी सारता तुमी लायक करता तें आमी सारले तुमकां लायक जाता जाल्यार ही सारता नातली सारिना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तो गरजान पावता देखून ताचेर विश्वास चड आनी चड जायचे तो गरजान पावता म्हणून देवाचे उतर सांगता देखून चड आनी चड आमी ताचेर कान दवरचे चड आनी चड ताचेर आमी विश्वास दवरचे देवान दिल्लें बेसांवां पट्टी करीचे देवान दिल्ली बेसांवां पट्टी करीचे तो दोळ म्हजो बावडतो सरता आतां हांवें हांगा आत्मज्योती आयल्या उपरांत देवाक हांव लागी येयलां तुमकां बघता की पयस गेलां बघता पयलींच्या परस हांव चड लागी येयलां बघता की वय कित्याक बघता म्हळ्यार हांवें सदां लेख करची कोलीन बेसांव दिल्यान म्हणून आनी हांव न्ही पत्र थोडे फावटी खरा येताना कोणाच्या घरा मागणा येताना कोलीन पुरो बेसांव गेल्यान म्हूण ताणें सांगता पत्रपण सुरू करचें आनी ताचे पसत मागलें आनी तें मेळ्ळें आनी ताचे पसत तांचे फोन आयिल्ले मेळ्ळें आनी तांचे पसत मागलें आनी अशें जालें त्या चेडवाक सांबाळ म्हळ्यार थंय दिता आनी ह्या चेडवाक आमी मागिल्लें म्हळ्यार तुवें आनी हांवें कितलें मागिल्लें म्हळ्यार हांगा आयिल्ल्या वेळार तें मागलें आतां ती कोण्णी तिका पयशे धाडिनात हाच्या आवयक त्याने कुमो केल्ली कोणें व्हडली मायन कुमो केल्ली हाच्या आवयक तिका 5 जाणां भुरगीं हाच्या आवय एक बालगडे हिंदू सड्डे शिकोनातले आनी पुरा ती देवळ आवय येयल्ली त्या भुरग्यांक ती पुरो अमेरिका आनी पुरा गेला उरल्यो दुवो पूत आनी पुरा कोणी 5 पयशे आतां एका धाडनात ह्या म्हाताऱ्या कोणी जाणात ही 6 जाणां भुरगीं एक रुवी धाडिनात ह्या आवय कोण ह्या म्हाताऱ्याक कोण धाडटा आतां ती नात व्हडल्या दुवेची धू तिका त्या थंडी जेवण आसलें त्या दुवे कडेन दिवंक खायना ती काय 5 भुरग्यांक कोणी दिनात 5 भुरग्यांक ती व्हडल्या दुवेर ती व्हडल्या कामार आहात व्हडली भारी बुदवंती संतती व्हडल्या कामार अमेरिका कॅनडा ऑस्ट्रेलिया न्यूझीलंड आनी प्रात 5 पयशे जायनात हिच्या घरा येवन 5 दीस रावतात घट्ट खातात रगता सरपतळ म्हणून तिनसांग पयशे हाडटात डॉलर हाडटात खंय 5 स्टार हॉटेलांक बिचांक घालतात ह्या म्हाताऱ्याक येताना 5 पयशे म्हण दिनात हिणें ती आयल्या वेळार इकडे रांदून वाडचें आमकां करून जावचें कोत्या हिणें बारशा लोणचें घालच्यांत सुंगटांचें मसलेचें लोणचें घालच्यांत ओली हुशारी मास तेंपरा आनी बोटी हाडटा बोटी हांव जाल्यार चाटी हाडटालो चाटी ही बोटी त्या भुरग्यांक सोरबेल्या भुरग्यांक बोटी न्ही मम्मा बोटी रांद चरपतळ रांद बोटी रांद म्हणून आमी सांगलें तुजे चाटी ना लावन दिता चाटी काडून घातला ना चाटयेन दोन बोटी खाय दिना पूण हें पळय व्हडल्या दुवेचें दुवा पळय व्हडल्या दुवेचें दुवा पळय मालगडेन दू तें चेडून तो तिसऱ्यान चेडूं तें दुबायक बऱ्या कामार आसा तें तिका सुरूत हांव 20,000 धाडटलें 10 ते 1 तिका धाडचो खंयतालें
इगचे किल्लेचे घालता तेमी आणि दांत एक म्हणतो आता कितलो सांबाळ जाता की आका दांत एक म्हणतो 2 म्हणतो पण एक धाडटा आता ते पळय 30,000 धाडटले आता पळता सांबाळ मम्मा म्हाका हें चडलां म्हणून विचार सांगचें म्हाग आता म्हाका प्रमोशन मेळ्ळां म्हणून तासोय न्हवऱ्याचो वट्ट मेळून म्हयन्या म्हणल्यार एका 5,500 धाडटा न्हवऱ्याचो दांत एक म्हणतो असो येतो म्हणतो तिका धाडटा दोगांचे धाड टोटल इनकम आतां 5,500 एका धाडटा तांतो आमकां इल्लो सुंगटाचे लोणचें धाडटा तर भुरगें म्हण तें पोरायिल्लें हांव तूं मुडाची म्हजे कडेन आपण हाडटा पातळ आपण हाड हांगा रश्या जालें जाल्यार उठोवन दवरून ताका पळोवन चेडवाक तशें धाडटल्याक ही पळय उरल्यो दुवा आसात पूत आसात सुणो आसात व्हडल्या कामार 5 पयशे का धाडनात ही म्हजे आमचे कडेन म्हणटा हें नासलें जाल्यार म्हजी गत खाल्यान जातली की तशें देखून देवाचेर आमकां मेळ्ळें पळय अभ्यासां डिलेक्ट करचे आमी काउंट युअर ब्लेसिंग म्हणून थोडे हांव सेंटाक मिसळटलें येताना आनी परत भुरगीं काउंट युअर ब्लेसिंग नेम देम वन बाय वन म्हणटा न्हू काळीज बरोवन येता तुका मेळ्ळीं बेसांवां लेख कर एक तांचें एका फाटल्यान एक ती लेख कर तुका कितलीं बेसांवां मेळ्ळीं बेसांवां तुका मेळ्ळीं बेसांवां पट्टी कर ती बेसांवां लेख कर म्हणून वय पट्टी करचे स्पेसिफीक प्रेयर्स थोडी ती निर्दिष्ट गरजां खातीर मागचे आमी थोडे टी नांव काण मागचें सतीश जीवन मागचें नांव काण मागचें नवीन लविना तशें प्रितिका नितिका दीपिका वेरोनिका हांचे वचून मागचें मोनिका खातीर मागता वेरोनिका मोनिका दीपिका प्रितिका नमिका तिंबरा तांच्या खातीर मागचें तशें म्हाका नांव खाण मागचें स्पेसिफीक तांचे कसल्या कामा खातीर तें म्हणून तें म्हाका बेटर म्हण दिसता जनरल रिक्वेस्ट म्हणचे सगळ्यांक कामनांतल्यान दी म्हणून म्हाका ह्या भुरग्यांची नांवां काण मागचीं थोड्यो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कित्याक आमी मागचें देव विश्वासी दिता म्हणा देवाचेर पतेरी देवान दिता म्हणा तो दिता म्हणलें विश्वासी देव विश्वासी काकुळदार तो दिता म्हणलें दिता तो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून एक मागणें देव येस म्हणटा कळ्ळें तें मागणें एक मागणें आमी मागल्यार देव येस कुडलें दिता म्हणटा दिता कळ्ळें मागणें जाणवाय मागल्या क्षणा काडटा दिवन सोडटा डिले करिना राखना जेजू म्हाका जाणवाय दी एक खरें एका फाटल्यान एक करचें समजो म्हाका जाणवाय दी ही म्हणजे दुआ आमी आतां हट्ट करता त्याच्यार काजळ जावन म्हाका जाणवाय दी कितें अशें म्हणून जाणवाय दिता अशें जालें अशें जाणवाय दिता देखून जाणवाय दिता देव येस म्हणटा देखून आमी पयल्या मागताना खाल्या म्हाका विनवण्यो पयलें आराधन प्रेज एंड वर्शीप देवाचें आराधन जाल्ल्या उपरांत स्तुती जाल्ल्या उपरांत निमाणें मागाचें आमी विनवण्यो दवरचे विनवण्यान पयली विनवणी खंयची नंबर 1 जाणवाय केदोळें मागताना पयलें आराधन करचें मागीर प्रेज एंड वर्शीप करचें पथका खातीर म्हणजे बक्षी म्हणजे तुकडे म्हाका रडाचें परतून आमी हर गांव गुलाब दिचे हर गांव गुलाब दिल्ल्या क्षणा पथा बक्षीला हर गांव गुलाब दिल्ल्या क्षणा आमी आमच्यो विनवण्यो लास्ट इल्ल्योश्यो मागल्या जाल्यो सड्डेनी आमच्या मागण्या वेळार सगळें आमी इल्लेशें मागचें वरून देवाक आराधन चड स्तुती आराधन चड इल्लेशें मागता आसतना पयली गरज कितें म्हणजे आमकां जाणवाय दी म्हणून आत्मज्योती कायल्ल्याचे सगळ्यांचे कश्ट समजूंक जाणवाय दी म्हणून पयलें मागचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून ती जाणवाय देव कुडलें दिता दुसरें म्हाका अंडरस्टँडींग मागचें अंडरस्टँडींग एक नवरो आसा काम करना आळशी आनी केदोळें काजार जाल्ल्या लेखात आज नुसरी बायले दुसरी त्या बायले कितले दुसोवन म्हणटा तें भुरग्या कडेन म्हाका दुरसाता तुजी मम्मी तशें तें म्हाका सोसूंक जायना म्हणून भुरगो आवय कडेन सांगतालें मम्मा ऑलवेज इज ब्लेमिंग यू वॉट टायप ऑफ अ डॅडी हॅव म्हणून कळ्ळें भुरग्याक दुसोवचें खंय देखून हे चेडू आतां सांगलां बाय तूं माग तो कित्याक तसो करता म्हणून आतां ताका चेडू कळून आयला कोणें सांगलें गे एक आवय कोणी तांची सेरी मेळ्ळी गे तुज्या त्या न्हवऱ्याक ताच्या आवयन आनी बापायन आनी ताच्या आंटीन मस्त कश्टी लावन ते कश्टांचो राग आतां कोणार काडटा तो बैलेर काडटा ती नात कश्टिल्ली आंटी ना ती आनी कोणी ना तांचो राग काडना बैलेर काडटा आतां कळ्ळें अंडरस्टँड कळ्ळें ताका तशें देखून आमच्या कश्टांत आमचे कच कितें आयले ही तापातनी कशी आयली म्हजो न्हवरो कित्याक करशिता म्हजी बायल कित्याक पुरपुरता म्हज्या बायल कित्याक घर रावना हें पुरा तुमी म्हजी बायले कित्याक जबाबदारी ना म्हज्या बायल कित्याक भुरग्यांचें जतन खाणेना ह्या नमनीचें कित्याक 3.5 फावटी कितली जतन खाणें म्हजी बायल कित्याक जतन खाणेना भुरग्यांचें शिकपा विशयी कित्याक गमांड दिना हें पुरा तुमी पळयल्यार पुरो सांगाता जाल्यार कळटा तुमकां अंडरस्टँडींग येता काल्याक म्हणून कळटा देखून त्या आमची जाणवाय चडटा जाणवाय खातीर म्हटल्यार जाणवाय चडटा संतोष वाडटा जाणवाय चडटा संतोष वाडटा
आणि फातयेनी घट्ट जाता, थीर जाता फातयेनी देवाचेर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. सरस्प्राग जय जय.